भुरगेपणान आमकां आमची आई जी रेसिपीज करून दिताली टिफिनीन पॅक करून आनी तीच आतां आमी एज अ मॉमीज आमच्या भुरग्यांक करून दिता न्हू तेन्ना एक खंयची तरी लायक ताजी ताजी यादें म्हटल्यार पयलींचे सगळे मेमरीज रिकलेक्ट जाता. सो आयज तेंच कितें म्हाजें चालू आहलें वीच वॉज वन ऑफ माय फेवरेट. बट एक इन्ग्रिडियंट नाहलो बट ताज्या जाग्यार हांवें दुसरें कितें घालून ट्राय केलें अँड इट टर्न आउट व्हेरी नायस अँड व्हेरी टेस्टी. सो हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. एज युजल म्हाजो मॉर्निंग रुटीन स्टार्ट जाल्लो आसा. काल राती कडेन न्हू फूल शेगडी बरे भशेन क्लीन करून घेतलेली आनी जेन्ना क्लीन करता न्हू इतली नवी कशी दिसता आनी पॉजिटिविटी तितलीच येता कितेंय अशें चुलीचेर म्हटल्यार शेगडीचेर कूक करपाक. सो काल राती कडेन हांवें न्हू रेशनान जे आमचे तांदूळ मेळटा ते हांवें बरे भशेन 2-3 फावटी बरे धुवन बीन दवरले आनी तेच मिक्सरान ग्रायंड केलें. इल्लें मीठ घातलें आनी ताजेच आयज हांव पातळ पोळे म्हणटा हेका, आमच्या भाशेन घावणे म्हणटा आनी खूब कितें नांवां आसतलीं. बट हे जी रेसिपीज आसा न्हू ती इवन कुटीत चावेवर सुद्दां खूब बेस्ट लागता. आनी चुली वयलो तो जो आवाज आसता लायक जेन्ना आमी हो बॅटर जो आसा तो आमी आमच्या नॉनस्टीक पॅनाचेर, आतां आमी नॉनस्टीक पॅन यूज करता बट पयलीं भिडे आमी अशें म्हणटाले न्हू ताजेचेर जेन्ना ते चुलीचेर जेन्ना पडप आनी तो आवाज एंड तेन्ना गरम गरम खावप ते बीन कुटी चावेवर एंड सकाळीं सकाळीं म्हणटकूच न्हू 1 आनी 2 न्हू 3-4 तरी अशेंच पोटान वयताले. सो इट टर्न्स आउट व्हेरी टेस्टी आनी हे सगळे न्हू इन्ग्रिडियंट हे सगळे रेसिपीज सगळे आमकां न्हू गांवांनी पळोवपाक मेळटा अँड वीच इज रियली मेमोरेबल. सो हांगा न्हू म्हाज्या फुड्यान गोड नाहलें जें आमी गूळ यूज करता न्हू सयेन मातशें गूळ यूज करपाक जाय, बरे भशेन मिक्स करूंक जाय. इल्लेशें मीठ घालून हाज्या वयर जेन्ना आमी स्प्रेड करता आनी हे भशेन फोल्ड करून हे न्हू 3 कप्याचेंय करूंक शकता, 7 कप्याचेंय करूंक शकता. आनी ही रेसिपी न्हू म्हाजी आजी करताली आनी गणपती फुड्यान नैवेद्य दाखयताली. ओके आनी इतली आमी वाट पळयताली एक एक तुकडो त्या नैवेद्याचो जेन्ना हातीन पडटालो आनी खाताली न्हू अशें दिसतालें की मोदकूच आमच्या तोंडान फुटलेल्या भशेन. इतली बरी लागताली. दॅट्स वाय आय वॉज मिसींग की गुडूय नाहलो म्हाज्या फुड्यान आनी आजयेची देखून म्हाका खूब याद येयली बिकॉज आजी आमकां करून न्हू हें आमकां दिताली. सो असो आतां गूड नाहल्या कारणान हांवें हांगा साकर यूज केल्ली आनी तेंच हांवें बाबूक टिफिनीन पॅक करपाचें चिंतलां आनी म्हाकाय. आतां घोवाक न्हू गोड कांयच लायक ना त्या कारणाक लागून हांवें ताका पुदिना एंड कोरिएंडरची सादी सिंपलशी अशी चटणी वांटून ताका सर्व केल्लें. सो सायड बाय सायड आतां तुमी पळोवंक शकता बाबूचें न्हू मॉर्निंग रुटीन आतां स्टार्ट जाल्लें आसा. सकाळीं सकाळीं हे सगळें करता आसतना सायड बाय सायड कामाचेरूय लक्ष दिवचो पडटा बिकॉज भुरग्याक तर स्कुलान टायमार पावोंक जाय आनी आतां न्हू रिविजन्स चालूच आसा तेजे आनी एकूय दीस मिस आवट जावंक जायना. खंय तरी एखाद्री दीस मिस आवट बीन जालो न्हू सो वी आर लायक की हाका फोन कर ताका फोन कर, आयज कितें शिकयलें, आयज कितें इम्पॉर्टंट आसा तेंच आमचें चर्चा आसता. सो मागीर 1 ते 2 दीस न्हू तातूंतूच वयता. सो वी पूट आवर एफर्ट्स की ताणें रेग्युलरली आपलें स्कूल एटेंड करपाक जाय. सो हांगा तेजें टिफीन एंड वॉटर बॉटल भरून आयज बाबू म्हणपाक लागलो की मम्मा आमी बाल्कनीन बसून आयज रेडी जावया. सो भुरग्यांची कशी मूड स्विंग्स आसता तुमकां सांगूंक शकना हांव सिरियसली. सो ताज्या मुडा प्रमाणें न्हू आयज ताका बाल्कनीन तुमी पळोवंक शकता रेडी करताले आनी भायलो व्यू तर दिसता मातसो हलकोसो दव पडटा आनी इतली फ्रेशनस दिसता न्हू सकाळची बाल्कनीन बसून हें सगळें काम करपाक. इवन म्हाका देखून न्हू तेजी आयडिया लायक जाली. सो नॉट सदांच हांव प्रॉमीस करना की सदांच आमी बाल्कनीनूच बिकॉज सगळें सामान न्हू हांगाचें थंयचें हांगा हाडचें पडटा. सो हाफ ऑफ द पोर्शन तेजें जेन्ना हांव रेडी जालें न्हू ताका जेन्ना रेडी केलें तेन्ना मागीर म्हटलें चल बाबा या आमी हॉलान बसया आनी जाता तशें रेडी जावया म्हणून बिकॉज तो जो सायडीन आतां कॅबिनेट पळयता न्हू थंय ताजे शूज एंड सॉक्स आसता. सो शूज एंड सॉक्स ताका घालपाक सांगलें आनी फुडलीं कामां करपाक घेतलीं. सो तेजें टिफीन, वॉटर बॉटल, बॅकपॅक, कंपास एवरीथींग जाल्लें आसलें आनी ताका सांगलें तुजें सगळें जातकूच तूं आतां सकयल वचोन राव म्हटल्यार पार्किंग लॉट जो आसा आमचो न्हू थंय वचोन राव डॅडा येतलो म्हणून. सो आतां तुमी पळोवंक शकता
डस्टबीन बीन आमी रेडी करून दवरता. आमी कामाक वयच्या पयलीं वेन वी गो आवट फ्रॉम दी हावस डस्टबीन आमी सकयल दवरता इन दी पार्किंग एरिया आनी ताज्या वयर फातर दवरता. बिकॉज स्ट्रीट डॉग्स न्हू जेन्ना बीन आमी डस्टबीन दवरता ते ओपन करून तेतूंतलो सगळो कचरो भायर काडटा आनी तेत मागीर न्हू बुरशे अशें दिसता. सो तो कितें प्रॉब्लम जावंक जायना म्हणून ताजेरूय एक फूल फोकस दिवचो पडटा की जी आमी कामां करून वयता भायर सरता आमी कामाचेर सो डॅट फाटल्यान आमची जी मनशां आसा न्हू तांकां कांयच त्रास जावंक जायना. सो ओके बाबूचें मॉर्निंग रुटीन फूल जाल्लें आनी आतां म्हाजो येयलो मी टायम म्हटल्यार बारीकसो रेस्ट टायम जेन्ना हांव म्हाका स्वताक फीड करता. सो ताका जे हांवें नाश्ता केल्ले न्हू तेत 1-2 पोळे घेतले आनी बसून हांगा बरे भशेन एन्जॉय करताले डॅट टू कुटी चावेबर. म्हाका खूब लायक जाता हें खावपाक. आयज न्हू एक्चुली हांवें बिस्किट्स खावना. सकाळचें हांव बिस्कीट फीड करता हांव स्वताक. बट आयज म्हटलें ना बसून सुशेगाद न्हू हें सगळें करया. आयज कारणूय तशें आसलें बिकॉज ह्या दिसांनी न्हू गरमी जाल्ल्या कारणान रातची बऱ्या भशेन झेमूय पडना आनी सकाळची जागूय जाता त्याच टायमार. म्हटल्यार त्याच टायमार म्हणूंक शकना मातशें बेगीन सुद्दां जाग जाता अशेंय म्हणूंक शकता. बिकॉज ह्या दिसांनी न्हू अलार्म जावच्या पयलींच म्हाजे दोळे ओपन जाता एंड देन मागीर बेश्टे बेडाचेर न्हिदोन रावनूय म्हाका अशें दिसता की टायम बेश्टो वेस्ट जाता. रादर दॅन स्लिपींग आयडली इन द बेड आय वील पूट एफर्ट्स इन माय वर्क. सो उठ्ठा हांव आनी म्हाज्या कामाक लागता. सो आतां तुमी पळोवंक शकता हांव रेडी जालें. सकाळीं उठलें मातशें आनी न्हावलें बीन सगळें मातशें सेट जातकूच पोट बीन म्हाजें भरलेलें आहलें. बट घोव न्हू मातसो आयज लेट येयलो खबर ना कित्याक कितें रिजन आसलें ताका तेजो फ्रेंड बीन मेळ्ळो आसतलो नाजाल्यार सकयल कितें तरी काम चालूच आसता. म्हटल्यार आतां हो येवंक ना म्हणटकूच घरांतली थोडीशीं जीं कामां आसलीं न्हू ती म्हटलें वायंड अप करून घेवया. सो ड्रेसींग टेबल म्हाजो फूल मॅस जाल्लो आसता. सगळे आमचे हांगा न्हू जितले बीन राटावळी आसता ते हांगाच पडलेले आसता. फॉर एग्जांपल ऑयल बॉटल, लोशन, परफ्यूम्स एवरीथींग आनी म्हाजें तर सामान खूब आसता हांगा. सो तेंच 1 बाय 1 काडून न्हू हे बरे भशेन डायनिंगाचो वयलो जो पार्ट आसा तो बरे भशेन पुसून घेतलो आनी परतून ताका हांव रिसेट करलें. हांगा न्हू तुमी पळोवंक शकता कितलो डस्ट आसा आनी कितले हें म्हटल्यार दिसाक एक फावटी जरी केलें न्हू सकाळचें केलें सांजे म्हटल्यार परतून डस्ट आसताच. बिकॉज हांगा न्हू आमच्या फाटल्यान फुडल्यान फूल ओपन एरिया आसा एंड ओपन एरिया असल्या कारणान जेन्ना बीन आमचे डोर्स विंडोज वेंटिलेशन जावं जायते ओपन आहलें न्हू मागीर हो डस्ट येवन हांगा बसतातूच आनी डस्टाक हम रोक नहीं सकते हैं. सो हेच भाशेन जाता म्हणून न्हू केन्ना केन्ना हें डस्टींग करचीच पडटा. आतां डस्टिंगाचे जायते म्हाज्या फुड्यान हत्यारां आसा म्हटल्यार जें कितें म्हाका डस्टींग करपाचें आसता न्हू तें सगळें आसा बट टायम मेळना. आतां खुबशें कितें न्हू मॉर्निंग रुटीन हांव स्कीप करीत आसा लायक दाराचेर हांव रांगोळी घालतालें म्हटल्यार बरी अशी व्हडली डिजायन घालता हांव बट जे म्हाजे फुड्यान साचा आसा न्हू ते डायरेक्टली अशें कितें रांगोळी स्प्रेड करता आनी रांगोळीचें वायंड अप करून घेता. देन आतां धूप बीन दाखोवपाक मेळना बिकॉज सकाळची खूब गडबड जाल्ली आसता एंड जेन्ना बीन म्हाका याद येता न्हू तेन्ना अशें दिसता की ना मीनवायल मातसो रेस्ट घेवया. बट सांज्या टायमार हांव धूप दाखयता बट सांज्या टायमार म्हाका तितलें तुमकां अशें शेअर करपाक मेळना इतलोच डिफरन्स आसा. सो आतां येयलें हांव टीव्ही युनीट जो आसा न्हू थंयचें मातशें मॅस पडलेलें आहलें तें फटाफट वायंड अप करून घेतलें क्लियर केलें. जे कितें कॅबिनेट्स आसले खंय जाय नाका ते सगळे दवरले. ग्लासीस एंड ऑल उदक पिवन हांगा थंय बाबू दवरीत आसता ते बीन काडले. म्हाजो एक फ्रेम बारीकसो आसा जो पयलींचो आमचो बरो म्हटल्यार फ्रेम आसा थंयचे सगळे कॅबिनेट बीन हांवें क्लीन केलें एंड टीव्ही कॅबिनेट म्हाजें जातकूच आय हॅव शिफ्टेड टू आवर सेंटर टेबल जो सोफाच्या रायट इन फ्रंट आसता. सो तेज्या वयली जी काच आसता न्हू मातशें अशें वल्या कपड्यान देखून मातशें पुसोन काडलें न्हू नवीच कशें दिसता तें सारकें क्लीन दिसता. ताज्या वयर एक मिनीसो टेबल क्लॉथ आसा आनी मिनी म्हाजें वाज आसा. सो तें बी बरे भशेन क्लीन करून घेतलें. आसा तशें मागीर टेबल क्लॉथ घातलो एंड तो वाज दवरलो एंड आतां तुमी पळोवंक शकता इतलें बेस्ट दिसता जशें की आतां नवीच वस्तू कालूच हाडलेल्या भशेन. आतां कशें आसा आमी सपोज आमची घरांतली वस्तू टायम टू टायम मेनटेन करता जाल्यारूच ती बरी उरता. ताज्या बर एक कनेक्टिविटी दवरता एंड ताज्या बर लायक ताजें मेनटेनन्स आमी म्हटल्यार आमी आमच्या स्वताच्या बॉडीक सपोज आमी मेनटेन ज्या भशेन करता न्हू तशेंच एक घरांतली एक प्रत्येक वस्तू सपोज आमी बऱ्या भशेन मेनटेन केली ताजें डस्टींग केली सपोज एक शिलाय मशीन आसा जाल्यार ताजें ऑयलींग केलें फिल्टर जो आसा तेजी म्हटल्यार जे कितें पार्ट्स चेंज करपाचे आसतात ते केले. देन एसी आसता ताजी जेन्ना आमी
8 मंथ्सान जावं नाजाल्यार 10 म्हयन्यान जावं सर्विसींग करतात ती म्हटल्यार तांकां एक न्यू लायफ अशी येता न्हू. सो त्याच भाशेन घरांतली एक एक वस्तू न्हू जेन्ना आमी आमचो एक टायम दिता आनी तांच्या बरी कनॅक्टिविटी आमी बॉन्ड क्रिएट करता न्हू ती आपोआप आमची घराची जी पॉझिटिविटी आसता न्हू ती फक्त वाडत वयता. आनी आमी म्हणटा न्हू ही आमी वस्तू न्हू कितल्या वर्सां पयलीं घेतली आनी आजुनूय ती बरी आसा. बट ती बरी आसता कारण कितें आसा आमच्यात लागून. सो आतां तुमी पळोवंक शकता हो एक म्हाजो कॉर्नर टेबल आसा जो म्हाज्या घोवान करून घेतलेलो. स्वताक लायक कार्पेंटराक एक्स्ट्रा चार्जीस दिवन तो बीन बऱ्या भशेन क्लीन केलो. हाज्यारूय तुमी पळोवंक शकता कितली डस्ट आसा बिकॉज सायडवेज न्हू 2 विंडोज आसा व्हडले हॉलांतले आनी सायडींतल्या प्लॉटान खूब कन्स्ट्रक्शनाचें बीन काम चालू आसल्या कारणान न्हू हांगा बीन डस्ट येवन बसतातूच. सो ते बीन बरे भशेन क्लीन करून घेतले. वयले जे वाज आसा ते बीन क्लीन केले एंड बारीक सारीक कामां आसली ती बीन सगळीं जातकूच परतून आयलें हांव किचनांत. किचनांतलीं कामां सकाळ दनपार सांज रात जावं आमचीं कामां काबारूच जावचीं ना. सो आतां घोव येयलो बाबूक बीन पावोन आनी जशें की हांवें सांगलेलें की मातसो टायम लागलो ताका. सो आय वॉज डावटफुली की कोण तरी ताका मेळ्ळो आसतलो आनी थंयच खबरीक रावलो म्हणून ताका टायम जालो आनी येयल्या येयल्या हांवें ताका गरम गरम च्या एंड नाश्ता सर्व केले. कशें आसा जेन्ना आपल्या घरांतलीं मनशां न्हू भर पोट खाता आनी तेंच्या आवडीचे पदार्थ जेन्ना फुड्यान दिता न्हू आनी ते लायक आनी एक्स्ट्रा मागता आनी खाता पळय तेन्ना आमकांय बरें दिसता. सो घोवाचे नाश्त्याची तयारी जाल्ली आनी ताका दिवन मागीर हांवें तुमकां सांगलेलें की हांव आतां सारें करतां. म्हाज्या झाडांक आतां कितपत बरे भशेन जातलें म्हाकाय खबर ना. सो च्या पत्ती जी उरता न्हू ती बरे भशेन हे भशेन वॉश करून घेता आनी जाता तितली कलेक्ट करून दवरता. सो येस तें एक काम केलें हांवें एंड आतां घोवाचें ब्रेकफास्ट अशें जातकूच न्हू मागीर येता टार्गेट आयदनांचो. सदांच कांय धुयना जेन्ना बीन म्हाका टायम मेळटा आनी धुवपाचो मूड आसता जाल्यारूच धुता. सो ढीग भराची आयदनां सकाळची जितली बीन आसली न्हू ती बीन वॉश करून घेतली. कशें आसा थोडेशे जेन्ना आमी रेसिपीज करता तांकां तांच्या प्रमाणे आयदनां लागता. सो आयज मातशी चडूच आसली म्हटलें नाका आतां दनपारच्याक दवरया नाका जाता तितले बेगीन सगळीं फटाफट वॉश करून घेवया. सो तेंच आतां हांव हांगा केलें एंड किचनांतलो ओटो बीन आसलो तो वयल्या वयर मातसो क्लीन करून घेतलो बिकॉज राती कडेन हांवें न्हू बरे भशेन डीप क्लीन करून घेतलेलें. एंड हें सगळें जातकूच न्हांवलें तर आहलें ना हांव परतून मातशें हँड वॉश बीन बरे भशेन केलें आनी माथ्यार हांवें फणी मारूंक नासलेली हांवें जस्ट हेर एक पिन अप केल्लें. सो केंस बीन बरे भशेन बांदून घेतले जें कितें म्हाका लिपस्टीक एंड ऑल नॉर्मली हांव कामाक वयता आसतना भायर सरता न्हू तें बीन करून घेतलें एंड हांगा कामाक वचपाक हांव रेडी जालें. खावून गेलो. सो हॅलो गायज हांव वेलकम परतून एक फाटी करता. वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. आनी आयचो दीस असो फ्रेश कसो दिसता बिकॉज जायतीं कामां जाल्लीं आसा. ह्या दिसांनी उठ्ठा टायमाचेर बट न्हू सारकेंच कामाचेर फोकस करून विदावट वेस्टींग एनी टायम जेन्ना एक एक काम घेता न्हू तेन्ना भरपूरसो टायम मेळटा. सो आतां म्हाज्या फुड्यान 15 मिनिट्स आसा म्हणून म्हटलें बसी आनी उलोवया तुमच्या बरोबर. सो घरांतली सगळीं कामां जाल्लीं आसा. आयदनां बीन घासलीं बट दनपारचें येवन जेवण करपाचें आसा. पळोवया कितें करूंक जाय आनी कितें नाका तें अशें कितें एज सच प्लॅन करूंक ना. हेतूकूच मागीर डिसायड करपाचें. आनी ब्रेस्तार आसल्या कारणान आतां खबर ना हो ब्लॉग हांवें केन्ना अपलोड करतलें कितें हे दिसांनी खूब गॅप पडटा बिकॉज मातशे प्रॉब्लम्स आसा ताका लागून मातशे गॅप जावन विडियोज घालता. मे बी बाय 2 days or 3 days बट आसा हांव एंड येस चलो आतां कामाक तर वचोंक जाय. भुरग्यांची एग्जाम आसा पोर्शन रिविजन सगळें चालू आसा. हे दीस फटाफट गेले न्हू मागीर फूल रिलॅक्स जावन घराचो सगळो रुटीन बरे भशेन सेट करूंक शकता हांव. एंड खूब कितें तुमकां दाखोवपाचें आसा बट न्हू ताज्या पयलीं हांव रिक्वेस्ट करता आजुनूय तुमी कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज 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 सबस्क्रायब करा. व्यूज आसा म्हाज्या फुड्यान म्हाज्या म्हटल्यार व्लॉगांस बट सबस्क्रायब करिनात लोक. सो हांव रिक्वेस्ट करता की सबस्क्रायब करा. म्हाका अशें दिसता की मिनी ब्लॉग डेली घालूंक जाय तातूंतय म्हाजे खूब गॅप पडटा. सो डेली म्हाका दिसता तातूंत घालतकूच म्हाजे सबस्क्रायबर मे बी ऑर मे नॉट वाडोवंक शकता. चान्सीस आसा पळोवया कितें जाता तें. बट आयचो दीस असो बरो फ्रेश कसो दिसता. सो विदावट वेस्टींग एनी टायम आय वॉन्ट टू गो टू माय वर्क ऑन टायम. ओके
चलो सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टिल देन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.